हाय आमचे हसरीक स्वागत हो. सो आज आम्ही आमचेर खान जावन वटूची कसं जो एक स्पेशल करया म्हण लेखलें. सो हैदराबादी डेजर्ट करतसं ताजें नांव शाही तुकडा म्हणून. ताका जावक जाल्यार इंग्रेडियंट्स मिल्क ब्रेड जाय, 1 ग्लास साखर, हे 1 लिटर तूप, हे कितले जाय की तितलेचे यूज केला पुरो, म्हळ्यार आमकां तोळूक मात्र जावक जाता. सो फर्स्ट आमी शुगर सिरप तयार करया. 1 ग्लास साखर, 2 ग्लास उद्द, होड उज्जनी चळतरपचे, साखर सर येवते चळका. सो तो खतखत्याचो सूर जाला हांगा आतां सॅफ्रॉन घालयत, म्हळ्यार केसरी म्हगेले हळद नाशिल्लें तशें हांव घालतना एक 10 मिनट नंतर हें रेडी जाता. खतखत येता तसं आतां हें जेल्ले केला म्हूण पळया, हें रेडी जालें, पांक येता तसं. आतां गॅस ऑफ करया. हें ब्रेड आतां ट्रायंगल शेप कट करचें आनी हाजी साइड्स काडका. साइड्स कट करतना हें कोणाला दुखून सूर केल्यार लायक नाजाल्यार हांग दुखून कट केल्यार कुडकी जाता. सो हांग दुखून क्लीन येता. हें आतां रेडी जालां. हें उडून ती हें तुपान तूं फ्राय करून खावच्याक मस्त रुची आसता. नेक्स्ट एक दाटा आयदन काडया ती अंत आमी तूप घालून ब्रेड तळचें. तूप लायक तापला. आतां ब्रेड थोडे थोडे घालून तळया. हांगा गॅस मिडियम फ्लेमान तसं अशी डीप फ्राय कर येता, नाजाल्यार कायलीन तूं थोडे तूप घालून भाजयो येता. चिकेन ब्राऊन जाला. सो ब्रेड जायत आयला. अशी डीप फ्राय करून केल्यार रुची विंगड. सो अशीची नेक्स्ट बॅच. आतां फ्राय केला ब्रेड शुगर सिरप चिके हून आसतनाची एक एक ब्रेड बुडून घेवन हें बाउलान घालया. 3-4 दौल रबडी घालून घेवया. रबडी रेसिपी ऑलरेडी आमी अपलोड केलेली आसा, लिंक डिस्क्रिप्शनांत दिता. एक अर्द घंटो फ्रिजान दवरून घेवन सर्व करूंक रेडी. शुगर सिरपान तूं बुडायन जाल्यार रुची मस्त लायक आसता. दोन्ही ट्राय करेन ती. थँक्यू.